जावन आसा लोहिया मैदान. ज्या लोहिया मैदानाचेर गोंयकारांच्या मनान काळजान उजवाडाची क्रांतीची ज्योत पेटोवपाचे काम डॉक्टर राम मनोहर लोहियान केले आणि गोंय पोर्तुगीजा पासून मुक्त जावपाक एक वाट मेळ्ळी. आयज परतून एकदा गोंय गोंयकारां पासून खंय तरी पयस वचपाचे कारस्थान या देशातले सरकार आणि गोंयचे सरकार करता. आणि त्याच खातीर अशा वेळार गोंयकारांक गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांनी या सरकारा विरुद्ध, या सरकाराच्या धोरणा विरुद्ध झुजचे पडटा, लढचे पडटा, एकठांय येवचे पडटा, मेणवाती पेटोवच्यो पडटा, गीत गावची पडटा, आपणाची तिळक उक्तावची पडटा. आयज आमी या पवित्र भुंयेचेर एकठांय जाल्ले आसा आमच्या अधिकारा खातीर, आमच्या गोंया खातीर, गोंयच्या फुडारा खातीर, या गोंयच्या सैमा खातीर. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गोंयाचेर लादलेले हे 3 प्रोजेक्ट, ज्या प्रोजेक्टा बद्दल तुमकां उलोवपी मागीर सांगतलेच, पण बळजबरीन हे जे प्रोजेक्ट गोंयकारांच्या माथ्यार मारल्यात तांचो विरोध करपाक गोंयची भूंय, गोंयचो सैम, गोंयचे एनवायरमेंट, गोंयचो फुडार राखच्या खातीर आमकां आयज हांगा झुजचें पडटा. आयज आमी स्वतंत्र जावन कितलीशींच वर्सां जाली, पण अजूनय आमकां या दुश्ट लोकांक पराभूत करच्या खातीर आमकां झुजचें पडटा, लढचें पडटा, रस्त्यार येवचें पडटा, लोकांक रात रातभर रेल्वे ट्रॅकाचेर बसचें पडटा. हे दुर्दैवी जावन आसा. म्हाका दिसता आयज ही बसका जावन आसा गोंयकारांची, गोंयकारां खातीर. ह्या माचेर मानेस घेवन हांगा बसका घेवचे ना. मानेस सगळे मुखार बसल्या. आयज दर मानेस जो आसा तो हांगा गोंयकार म्हणून येयल्लो आसा. आपणाचो स्वाभिमान गोंयच्या खातीर लढच्या खातीर येयल्ला. आनी त्याच खातीर आयचे जे मानेस्त आसा ते माचयेच्या मुखार बसतले, लोकां बरोबर बसतले आणि जो उलयतलो तो एकटोच स्पीकर ह्या माचयेर येतलो. परतून एकदा तुमकां सगळ्यांक ह्या सुंदर अशा कार्यावळीक, जी कार्यावळ गोंयच्या खातीर आसा त्या कार्यावळीक तुमकां येवकार. उतरांनी औपचारीकरित्या तुमचे स्वागत करपाक आपयता साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेसचे अध्यक्ष नीस गोंयकार, साउथ गोवाचे एक नामनेचे मनीस जो डायस हांकां विनंती करता तर तांच्यांनी मानेस्तांचे उतरांनी स्वागत करचें. हांव PCC आणि साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेसीच्या कमिटीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक हाजीर आसलेल्या उनोदी रेखार दिता. पयले सुवातेर रेखार दिता आमचे सगळे लिडर हांगासर हाजीर आसात ते. आतांच्या पुजा इश्टान सांगला की आमी पयलेच फावट आमच्या लिडरांक सगळ्यांक सकलाक वर येवन ते उलयतलेत म्हणून. कित्याक ही जावन आसा एक चळवळ, आमी झुजतात गव्हर्मेंटाचे वयर. म्हाका चड खुशी भोगता आजच्या दिसाक आमची काँग्रेस पक्षाची ही मिटींग जावन आसा. जी मिटींग आमी लोया मैदानार केल्या. कित्याक लोया मैदानाचे एक रेव्होल्युशनरी ऑफ गोवा लिबरेशन वॉज स्टार्टेड एट लोया मैदान. ताका लागून आमकां चड खुशी भोगता आज आमी हांगासर ही चळवळ आमची चालू करतात म्हणून. तेच परी सांगपाचें चड खूश भोगता म्हजे गांवचे म्हणजे आमचे हांव वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सीचो जावन आसा ते गांवांक जो राम लोया येवन असोणीच्या गांवांत ज्युनियर मिनेझीस हाच्या घरा लागीं रावल्लो आनी हो मुवमेंट रेव्होल्युशन मुवमेंट गोंयांत ताणें चालू केल्लो. आज
आमी हांगासर एकठांय जाल्यात आनीक एक व्हडलें रेव्युलेशन चालू करपाक, जे रेव्युलेशन डिस्ट्रॉय करतले आमच्या गोंयांक. जेन्ना हे 3 प्रोजेक्टर गोंया आयल्यार आमच्या गोंयचे निसंडण जातले. ताका लागून आमचे गोंयची आयडेंटिटी, गोंयचें नांव सांबाळपाक आज आमी हांगासर एकठांय जाल्यात. हांव तेच बरें आजच्या दिसाक जायते एक्टिविस्ट हांगासर आसात जे तुमच्या मुखार उलयतले, तांकांय बी उनरी येवकार दिता आनी देव बरें करूं. देव बरें जावं. जो बाब इश्टानो, एक नीज गोंयकार जेणी गोंयच्या खातीर वावर केला, ताणी आपणाच्या उतरांनी अशें म्हणलां, ताणे दिसाचो फायदो दिलो, कोणे रक्ताचो शिसो दिलो, हांवें कितें दिलें. ताणे दिसाचो फायदो दिलो, कोणे रक्ताचो शिसो दिलो, हांवें कितें दिलें. हांवें घामाचो थेंबय दिलो ना. गोंयान मागले आनी हांवें कांयच दिलें ना. गोंयान मागले आनी हांवें कांयच केलें ना. गोंयान मागले आनी हांवें कांयच दिलें ना अशें केन्नाच घडलें ना. हांवें म्हजें सर्वस्व दिलें आनी हांवें इतलेंच दिलें. गोंयकारां खातीर आमी आमचें सर्वस्व दिवपाक आमी तयार रावपाक जाय. जेन्ना जेन्ना गोंयकारांचेर हवो जातली तेन्ना तेन्ना आमी आमचें सर्वस्व दिवपाक तयार रावतले. हो सपूत आमी आयज घेवया. मागता आयच्या बसकेची पयले स्पीकर बाय प्रतिमा MK शेख. आयच्या बसकेचो पयलो स्पीकर MK शेख हांकां विनंती करता. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो उपाध्यक्ष MK शेख हांकां विनंती करता की तांच्यांनी आयच्या ह्या बसकेक संबोधीत करचें. गोंय प्रदेश काँग्रेस स्थायी समितीचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर, आमचे विरोधी पक्ष फुडारी आणि आदले मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामत, आदले मुखेलमंत्री आणि AICC आदले जनरल सेक्रेटरी बाबलूजीन फाले, आदले मुखेलमंत्री आणि आतांचे खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्डीन, आदले मंत्री बाब अलेक्स सिपेरा, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे सगळे वावुरपी, डिस्ट्रिक्टाचे वावुरपी, डिस्ट्रिक्टाचे अध्यक्ष, ब्लॉक प्रेसिडेंट्स आणि ह्या ऐतिहासिक मैदानाचेर पोटतिडकीन एकट्या आयिल्ल्या म्हज्या गोंयकारांनो, आज ह्या ऐतिहासिक मैदानाचेर पोटतिडकीन लोक एकटे आयल्यात. हाचे कारण आज गोंयकारांचो फुडार काळखांत आसा. फुडें कितें तरी अरिश्ट जावपाचें आसा हें आज आमकां दिसता आनी म्हणून आज इतल्या व्हड संख्येन गोंयकार ह्या ऐतिहासीक मैदानाचेर एकटे आयल्यात. आनी आज आमी हांगा रावन सपूत घेवया की जी चळवळ आज आमी सुरू केल्या गोंयच्या लोकां खातीर, गोंयच्या तरणाट्यां खातीर, आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर जी चळवळ आज सुरू जाल्या ह्या सरकारा विरुद्ध, ती आमी बंद उडोवची ना. सदांच ती आमी चालू दवरतले आमकां जैत मेळसर. आनी जेन्ना जेन्ना ह्या ऐतिहासीक व्हळा मैदानाचेर असो कितें निर्णय जाला तेन्ना त्या लोकांक जैत मेळ्ळा ह्या इतिहास आमकां सांगता. ह्याच ऐतिहासीक मैदानाचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहियान स्वातंत्र्याची चळवळ सुरू केली, निमणे पर्व, आणि ती चळवळ तशीच चालू उरली आणि 1961 गोंयकारांक जैत मेळ्ळें. हातूंत ह्या चळवळीक गोंयकारांचे जैत हे निश्चित आसा, हातूंत म्हाका इल्लोय दुबाव ना. कोळशाच्या प्रदुशणाचो हो प्रश्न घेवन
फाटली 20 वर्सां वास्कोच्या लोकांनी निदर्शनां केली, चळवळी उबारल्यो, पूण एमपीटीचे जे कोण लोक आसात किंवा हे जे सरकार आसा त्या सरकारान तांकां दाद दिली ना. 20 वर्सां पयलीं हो प्रश्न फक्त वास्को पुरतो मर्यादीत आशिल्लो. आज हो प्रश्न वास्कोचोच उरूना. हातूंत फक्त वास्कोच्या लोकांचें भविष्य कळकात आसा अशें न्हय. हो प्रश्न संबंद गोंयकारांचो जावन आसा, गोंयच्या फुडाराचो जावन आसा आनी देखून दर एका गोंयकारान ह्या चळवळीक वांटेकार जावन ही चळवळ जैतवंत करपाची गरज आसा. आज रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंगचें काम ते ताकतिकेन करपाक सोदतात. म्हाका दिसता हांगा एक रेल्वे आसा, पॅसेंजर ट्रेन चलतात, गुड्स ट्रेन चलतात, सगळें कितें बरें बेसपणान सगळें चल्लां आनी तरी आसतना आनीक एक ट्रॅक घालपाची गरज कितें तर कोळशाची वाहतूक दोळ्या मुखार दवरूनच म्हाका दिसता हे डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदतात आनी एक ट्रॅक थंय घालपाक सोदतात. हातूंत गोंयकारांचो फायदो कांयच ना, गोंयचो फायदो कांयच ना. म्हाका दिसता ही गोंयकारांची फसवणूक जावन आसा, गोंयकारांक ते फटोवपाक सोदतात. आनी जो कोळसो गोंयांत येता तो कमी येता अशें ते म्हणटात, अनऑफिशियली कितलो येता आमकां खबर ना, पूण जो कितें कोळसो गोंयांत इम्पोर्ट जाता तातूंतलो कितलो कोळसो गोंयकार यूज करतात किंवा गोंयांत ताचो उपयोग जाता. म्हाका दिसता जो कोळसो गोंयांत इम्पोर्ट जाता तातूंतलो फक्त 1% 1% कोळसो हांगा गोंयच्या ह्या आमचे ज्यो फॅक्टरी आसात त्या फॅक्टरींनी ताचो उपयोग जाता. जर गोंयांत ताची कांयच गरज ना जाल्यार हो कोळसो गोंयांत हाडपाची गरजूच कितें. हो कोळसो हांगाच्यान आमच्या दुसऱ्या राज्यांत वता आनी थंय ताचो उपयोग आसा. जर तांकां कोळशाची गरज आसा जाल्यार तांणी हो कोळसो डायरेक्ट त्या राज्यांत इम्पोर्ट करचो, थंय वचो. तो गोंयांत हाडून थंय व्हरपाची गरज कितें. आनी कोणाचो तरी स्वार्थ आसा, कोणाचो तरी स्वार्थ आसा आनी त्या स्वार्थाक लागून हो कोळसो ते गोंयांत इम्पोर्ट करतात आनी गोंयच्यान ते रेल्वेन आनी हेर मार्गान ते कर्नाटकांत व्हरपाक सोदतात. आज तुमी वास्को वचून पळयात, वास्को अशी एक पासय मारात, थंय वेगवेगळी दुयेंसां पातळिल्ली तुमकां दिश्टी पडटली. चड करून जाणटे ल्हान भुरगीं हांकां ब्रिथींग रिलेटेड डिसिजीस जावपाक लागल्या, तांकां स्वासोस्वास घेवपाक त्रास जावपाक लागला. ही एक दुख्खाची गजाल. ताचे कडेन पयशे आसात ते हॉस्पिटलांनी वचून बरें जातले, पण सामान्य मनीस, एक गरीब मनीस तो कितें करतलो. ह्या दुयेंसा लागून तो मरता. म्हाका दिसता जेन्ना जेन्ना वास्कोच्या लोकांनी ह्या कोळशाच्या प्रदुशणा आड आंदोलन उबारला, निदर्शनां केल्या, पेटिशन दिला एमपीटी सदांच ताका उत्तर दिता की प्रदर्शन नियंत्रणात आसा, भिवपाची कांयच गरज. म्हाका दिसता गोंयांत सगळेच कितें नियंत्रणात आसा, हे सरकारी नियंत्रणात आसा, ह्या देशाची लोकशाय मोदीच्या नियंत्रणात आसा आनी देखून आज हे सरकार, गोंयचें सरकार मोदीच्या नियंत्रणाखाल वावर करता आनी आमकां सांगता भिवपाची कांयच गरज ना. म्हाका भावांनो आनी भयणीनो, हो जो कोळसो जो हांगा येता पावसांत इतली ताजें प्रदूशण इल्लें कमी आसता पावसाक लागून, पूण ऑक्टोबराचो म्हयनो लागलो की कोळशाची धूल सगळ्या वास्कोच्या लोकांच्या पोटांत वता, नाकांत वता, ते दुयेंत पडटात. तुम्ही जर पळयलें जायत जाल्यार आनी कांय तेंपान हांगा जर हो कोळसो असोच येवपाक लागलो, हांगच्यान जर भायर वचपाक लागलो आनी डबल ट्रॅकिंग जालें, आज जितलो कोळसो गोंयांत येता ताजे परस कितलेशेच चड पटीन कोळसो गोंयांत आयात जातलो, इम्पोर्ट जातलो आनी तो गोंयच्यान दुसऱ्या राज्यांत वतलो.
आणि हांगा हे गोंय काळे किट्ट जातलें. आणि म्हाका दिसता लुईजीन फालेरान एक फावटी असेंब्लीत एक तेन्नाचे मुख्यमंत्र्याक देख दिल्ली की एक धवें मांजर जर वास्को व्हरून सोडली जाय सकाळ फुडें आणि सांजचे वचून तर परत त्या मांजराक हाडली जाय ते धवे मांजर काळे जाल्ले तुमकां मेळटले अशें लुईजीन फालेरान एक फावटी असेंब्लीत बाब पर्रीकाराक सांगिल्लें. हातूंत म्हाका उलास जाता. तेच आमचें जावपाचें आसा. जे कोण गोरे आसा ते काळे जावपाचे आसा भावनो. आमची कात काळी जावपाची आसा. आमचे भितर विकार जावपाचो आसा. आतां विकारान आमी सगळे मरपाचे आसा. म्हूण देखून आमकां हे डबल ट्रॅकिंग नाका. डबल ट्रॅकिंग हे गोंयकारांच्या फायद्याचे न्ही, गोंयच्या फायद्याचे न्ही. कोणी तरी जिंदाल आनी अदानी हे व्हडले जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसात तांच्या फायद्या खातीर हे डबल ट्रॅकिंग करपाचें तांणी थारायलां. म्हाका दिसता हाचो परिणाम आमच्या आरोग्याचेर जातलो, तसो पर्यटनाचेर जातलो, टुरिजमाचेर जातलो. आज सबंद देशांतले लोक, सबंद जगांतले लोक गोंय येतात ते कित्याक? कोळसो पळोवपाक. ते येतात हांगासरलो निसर्ग पळोवपाक, हांगासरली पांचवी चार आमची रानां पळोवपाक. आणि ते जर एक फावटी गोंयांत आयले जात, दिल्लीचो गौरव मनीस गोंय आयलो तो परत वतना ताची कात काळी जाल्ली तुमकां दिश्टी पडटली. आणि तो दुसरे फावट तो दिल्लीचो गौरव मनीस काळो जावपाक ह्या गोंयांत केन्नाच येवपा ना. इतकें प्रदूशण जावपाचें आसा. आनी देखून आमी मागता त्या सरकारा कडेन, जर तुमी लोकशाही मानतात जाल्यार तुमी लोक जे कितें सांगतात ते आयकून घेयात. तांचे कडेन वार्तालाप करात, तांचे उलयात, तांकां समजून घेयात. आणि तुम्ही जर हे आयकून घेतले जाय जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितपणे तुमकांय पडटलें की हो जो डबल ट्रॅकिंग जो आसा हो गोंयच्या हिताचो न्ही. तो ट्रकाचें काम जे आसा, रेल्वेचें काम जे आसा ते आमी बंद करपाक केंद्र सरकाराक सांगूंक जाय. चड वेळ घेना. तुम्ही सगळ्यांनी म्हजी दोन उतरां आयकली त्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. देव बरें जावं. हे आसले MK शेख. मुखार आपयता गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्यो महिला अध्यक्षा ॲडव्होकेट प्रतिमा कोतीरो. उलोवप्यांनी एक उपकार करचो की फक्त 5 मिनटां भितर आपणाचे गोंया बद्दल आणि ह्या मुवमेंटा बद्दल 5 मिनटांनी आपणाचे विचार मांडचे. हांगा हजीर आशिल्ले आमचे मानेस, आमचे पक्षाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन दॅट इज दिगंबर बाब, आमचे पक्षाचे PCC प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकर, आमचे खासदार साऊथ गोयचे बाब सार्दीन, आमचे रिस्पेक्टेड MLAs बाब लुईजीन फालेरो आणि बाकी सगळे मानेस, PCC ऑफिस बेरर्स, साऊथ डिस्ट्रिक्ट कमिटी, सगळे काँग्रेस लवर्स आणि कार्यकर्त्यांनी माझो प्रतिमा कुटिमीचो माये मोगाचो येवकार. जायते स्पीकर आसा हाजेर उलोवपाक, म्हणून हांव 2 ते 3 मिनटां उलोवपाक सोदतां. आमी जे हांगा हाजीर आसा ते सगळे आयज हांगा हाजीर आसा ते कित्याक हाजीर आसा? कित्याक तांकां खंय तरी पटलां दॅट से नो टू कोल, दॅट आवर मेन गोल इज टू से नो टू कोल. आयज कितें जालें जाल्यार सगळ्यांक खबर आसता. तुम्ही ल्हान आसता साकून आतां देखून तुमकां खबर आसतली. इफ वी डोंट वॉन्ट समथींग, वी डोंट लायक समथींग, वी ओपोज, आनी दॅट इज अ रायट. आमी नाका म्हणपाक आमकां अधिकार आसा. जेन्ना जेन्ना कितें बरें आसा ताका कोण ना म्हणपाना, पूण जेन्ना कितें तरी रॉंग आसा, कितें वायट आसा, ते प्रत्येक मनशाक एक नागरीक गोंयकार म्हणून एवरी ह्युमन बींग हॅज गॉट द रायट टू से नो. अँड दॅट इज वॉट टुडे गोवन्स आर डुईंग. आमकां गोंयान कोळसो नाका. आणि आमकां गोंयान कोळसो कित्याक नाका ते आतांच बाब MK शेखान सांगिल्लें आसा. कोल खरेंच आमकां कांयच फायद्याचो ना. गोंयकारांक म्हणटा तो कांयच फायद्याचो ना कोल. बरें आमचो कितें फायदो जाता, गोंयांक कितें फायदो जाता, गोंयकारांक कितें फायदो जाता जाल्यार आमी चिंतपाक जातालें. तुमकां फक्त आमच्या स्टेटीक कोल हाडून ट्रान्सपोर्ट करपाक जाय दुसऱ्या स्टेटीक लागून. पूण कित्याक सरकार कित्याक भेड्या भशेन करपाक लागला? कित्याक तुमकां फायदो आसा म्हणून?
प्रमोद सावंत इज आन्सरेबल. कोणी तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आनी सांगपाक जाय. आज जे आमदार आसा ते आनी जे मंत्री आसा ते बीजेपीचे, तो निलेश काब्राल, हांव ताजी इंटरव्यू पळयतालें वदळके बरोबर, जो एनवायरमेंटल मिनिस्टर आसा तो, ते ताका विचारता, सर डोंट यू थिंक गोंयकार त्या दीस राती इतल्या हजारांनी थंय प्रोटेस्ट करपाक गेले, आख्खे रात जागरण केली, डोंट यू थिंक इट्स गोना डिस्ट्रॉय गोवा, डिस्ट्रक्शन? ही से नो, स्ट्रेट नो. कित्याक नो? कित्याक निलेशाक बाबा खबर आसा ताका कितले कमिशन मेळपा आसा ते, आनी ताका ताजे आयज आमदारी ओगी आसा. कोण एकलो तांचो मिनिस्टर वो MLA आयज उलयना जाला, आनी हे आयज लोकांक कळपाचें गरजेचें आसा. आनी तुमी कोल हाडटले. आमी कोविडांत किट्स दिवपाक भोंवतालीं, बायलांचे मेन्स्ट्रुअल किट्स दिवपाक भोंवतालीं, तेन्ना हांव म्हज्या टिमाक घेवन जे हांगा आसा हाजीर, आमी खरेंच वास्को गेलीं. आनी बाब MK शेखान म्हणल्यार तेजें हांव उदाहरण दितां. तुमी पयलां आसतलें महिला काँग्रेस सदांच धवी घालून भोंवता, सदांच वायट. आमी भोंवली ते खारी वाड्यार भोंवली आनी खंय भोंवली, आनी गाडयेन बसता म्हणल्यार आमी आमचे कुर्ताच काळे जाल्ले आनी फकाणांनी खरी खबर. जेन्ना आमी प्रोटेस्ट करपाक गेल्लीं तेन्ना लोकांनी सांगलेलें आसा, आमकां लोकांनी किचनात व्हरून आमकां बायलांनी दाखयल्लें आसा की मॅडम पळयात म्हणून कोलाक लागून आमी पोल्युशन जाता म्हणून 2 वर्सां फाटीं आमी गेल्लीं तेन्ना आमी पळयलां स्वता लोकांच्या किचनात धूळ, ताटाचेर धूळ, तांच्या हांड्याचेर धूळ, तांच्या बेडशिटाचेर धूळ, तांच्या बलकांचेर धूळ, आनी ते धुळेक लागून कितले तरी सिनियर सिटीजन्स लंग्सांक न्ही प्रॉब्लेम जावन, लंग्स डिजीज जावन आयज सफर जाल्यात आनी मेल्यात. देखून भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाल्ले आसात. सो हेजेर विचार करपाक जाय सरकारान की गोंयकारांक कांयच गरज ना कोलाची. तुमची बोलचां भरपा खातीर कित्याक तुमी आमचे जेनरेशन, आमची फ्युचर पिळगी, आमची भुरगीं, आमची नातरांक तुमी हें करतात? अरे लोक गोंयांत नांव कितें आसा आयज. आयज लोक कशें म्हणटात स्वित्झर्लंड, मागीर लोक म्हणटात थायलंड, तशें लोक म्हणटात गोवा. गोंया कित्याक येता की आमचे दर्या पळोवपाक, चर्चीस पळोवपाक, आमचे टेम्पल्स, आमचे सैमीक सुंदर गोंय जें आसा सिनीक ब्युटी पळोवपाक. तुमी कोल हाफ करून सारके डिस्ट्रॉय करपाक सोदतात. आनी ताका लागून डबल ट्रेकिंगान कितें जातलें? सगळे घाटांतल्यान जे तुमी हाडटले तुमचे हे ट्रॅक्स करपाक सोदतले, पूण आमचे गोंया आमचे सगळे रानां आसा ती, यू आर गोना डिस्ट्रॉय आवर नेचर, यू आर गोना डिस्ट्रॉय द एनिमल्स, जनावरां. आमचे रानां तुमी पिड्यार करपाक भायर सरल्या. आमचे फ्युचर जेनरेशन जातले इफेक्ट जावपा आसा. कितले तरी जनावरां मरतलीं. खंय तरी हांवें एक व्हिडिओ पळयतालो, 59,000 समथींग ट्रीज सॅक्रिफायस करतली झाडां करी. तुमी वन महोत्सव करतात. सरकार हांगा एक सायडीन प्रमोद सावंत त्या दीस वन महोत्सव झाडां रोयता, आनी हांगा डबल ट्रेकिंगाक लागून तुमी 59,000 झाडांचेर बली दिवपा आसा. अरे भुरग्यांक तुमी EVS कित्याक शिकयतात? तुमी शिकपाक कित्याक लायतात? EVS म्हणटा तो एनवायरमेंटल स्टडीज म्हणटा तो फर्स्टाक स्टार्ट जाता, तो टिल 10th द चाइल्ड हॅज टू स्टडी. Everyone is studied who are present here. And what we study, how to protect our environment. And you all are here trying to destroy the environment at the cost of Goa and Goans. It's high time that सरकारान चिंतपाक जाय. तुमी फायदो गोंयकाराचो करना. आमकां खबर आसा तुमकां इंट्रस्ट तुमचे हाचे आसा, कित्याक तुमकां कोट्यांनी आनी कोट्यांनी कमिशन मेळपा आसा. निलेश बाबाक सांगपाक सोदता, बाबा तूं फुटल्या टर्मात उरपाना, पूण ही आमची पिळगी आसा ती उरतली. ही भुरगीं आमची जेनरेशन आसा ती आसतली. तूं पोटाचे तुज्या पिळगेचे फायद्याचे चिंतनाका, कित्याक तुका खात्री आसतली की तूं परतून आनी येवपाना म्हणून. पूण चीत गोंयकारांचे, चीत गोंयच्या भुरग्यांचे. सोशल नो टू कॉल. हांव खरेंच हांवें करता कावन्सिलींग करूंक सोदता आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब दिगंबर कामत, तशेंच आमचे GPCCचे प्रेसिडेंट बाब गिरीश, आमचे हाजीर आशिल्ले MLA बाब लुझीन फालेरो, सार्दीन बाब, आनी सगळे जे हांगा हाजीर आसा तांकां कावन्सिलींग करूंक सोदता. कित्याक ते दीस आमचे लोक जेन्ना चांद्रार गेले तेन्ना आय हर्ड दॅट अराउंड 1,000 आमचे कार्यकर्ता, तितूंत बायल्यो, भुरगीं ते प्रेझेंट आशिल्ले आनी टील 5 o'clock 6 o'clock they were there, and which was led by our leader of opposition Digambar Kamath. And here we are again here, and this is just all Congress karyakartas, but as Nees Goinkars who are present here because we believe, Congress party believes in protecting our environment, in protecting our nature. So please, our main goal will always
बी नो कोल. लेट्स फाईट अँड बी टुगेदर. जय हिंद. जय हिंद. देव बरें जावं. बाय प्रतिमा. इश्टानो, आमी गोंय खातीर झगडोवपाक हांगा येयल्ले आसा, गोंय खातीर झुजपाक आमी हांगा येयल्ले आसा. आता हो जो आमचो बॅनर आसा, ह्या बॅनराचेर वयर आमी बरयला ओन्ली गोल से नो टू कोल. हांव म्हणटलो ओन्ली गोल. तुम्ही सगळ्यांनी मोठ्या आवाजान म्हणपाचे से नो टू कोल. म्हणया वांगडा आमी म्हणया ओके. ओन्ली गोल. माझो आवाज तुमच्याच. तुम्ही कितले जाण आसा? हांव मायक घेवन आसा. ओन्ली गोल से नो टू कोल. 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 आमका नाका डबल ट्रॅकिंग. आमका नाका आमका नका आमका नका डबल ट्रॅकिंग. आमका नाका. आमका नका आमका नका आणि मातसो मोठ्यान आवाज जावंक जाय. आमका नका आमका नका डबल ट्रॅकिंग. आमका नाका. आमका नका आमका नका डबल ट्रॅकिंग. आमका नाका. आमका नका आमका नका डबल ट्रॅकिंग. आमका नाका. आता काळो कोळसो म्हणा. काळो कोळसो म्हणा. काळो कोळसो आमका नाका. आमका नका आमका नका काळो कोळसो आमका नाका. आमका नका आमका नका काळो कोळसो आमका नाका. आमका नका आमका नका काळो कोळसो आमका नाका. देव बरें जावं. होच आवाज जर उरलो जाल्यार निश्चित जैत हे गोंयकारांचे आसतले. आमच्या मदीं हाजीर जाल्ले आसात आदले मुखेलमंत्री आदरणीय प्रताप सिंग रावजी राणे. मुखावेल्या उलोवपाक आपयता गोंयच्या युवकांचे प्रतिनिधित्व करपी गोंय प्रदेश युवा समितीचे अध्यक्ष अद्वोगाद वरद माडोळकर. उपस्थित आयच्या सभेक काँग्रेस पक्षाचे सगळे फुडारी आणि जमलेले सगळ्या मोगाळ भावंड आणि भयणींनो, आज आम्ही ज्या ह्या पवित्र भूमीचेर लोहिया मैदानाचेर जे उपस्थित आसा, ह्याच लोहिया मैदाना वयल्यान राम मनोहर लोहियान क्रांतीची ज्योत पेटयल्ली आणि तीच आज आमकां सगळ्या गोंयकारांक परत आज पेटोवपाची गरज आसा. आज सगळ्यांक खबर आसा गोंय सरकार आज गोंय काबार करपाक उठला. जावं ते डबल ट्रॅकिंग करून जावं गोंय कोल हब करपा दृश्टीन जावं एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शना बाबतीन जावं ती म्हादय विकपा बाबतीन जावं अनेक विशय असे आसा जेणे करून गोंय सरकारान म्हाका दिसता एक विडो उचलला की गोंय काबार करपाचे. पूण आमी गोंयकार समर्थ आसा की गोंय आमी विकपाक दिवचे ना. सरकारान जरी कितकोय प्रयत्न केलो गोंय विकपाचो, आमी सरकाराक हे गोंय विकपा दिवपा ना, गोंयाची नाशाडी करपा दिवपा ना. कित्याक आज जर पळयत आनी जे गोंयान कितें चल्लां तें सध्या जर पळयत जाल्यार आज गोंयकार आनी गोंय काबार जावपाच्या वाटेर आसा. आणि तेजे पासून आमकां गोंय आज वाचोवपाची गरज आसा. कित्याक फुडली पिळगी जी आसा ही आमकां प्रश्न करतली की जेन्ना गोंय काबार जाताले तेन्ना त्या टायमार तुमी कितें केल्लें. त्या टायमार आमकां त्या पिळगेक उत्तर दिवपाक कित तरी वाव आसपा जाय की बाबा खंय तरी आमी गोंय त्या टायमार सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केल्लो. आज गोंय सरकार डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता. कित्याक करपाक सोदता हे सरकार आज स्पश्टीकरण दिवपाक तयार ना. सरकार म्हणटा ट्रेन पॅसेंजर ट्रेनाक लागून करता, पूण सरकाराचो डाव आसा जो गोंयच्यान कोल ट्रान्सपोर्ट करपाक सोदता कर्नाटकान. आज एक ट्रॅक जो आसा ह्याच ट्रॅका वयल्यान ज्यो ट्रेन्स ज्यो आमी धांवता त्यो पळयता, ह्या ट्रेन्सा खातीर एक ट्रॅक खूब जालो. पूण अशें आसतना पसून सरकार केंद्र सरकारा कडेन फितूर जावन आज डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता की गोंयान कोल ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर. गोंय एक कोल हब करपाच्या सरकाराची तयारी आसा. आणि कोणाच्या फायद्या खातीर? गोंयकारांच्या फायद्या खातीर न्ही,
सरकारान केंद्र सरकार जे मोदी सरकार आसा तेजे जे मोजके जे लोक आसा अदानी जावं जिंदाल जावं जे मोठे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा यांका मदत करपा खातीर आणि गोंयाच्या जे कॉस्ट ऑफ लायफ ऑफ गोवन गोंयाच्या गोंयकारांच्या जिवाकडे खेळ करून हो सरकार गोंय तांकां विकपा उठला. म्हादय आमची कर्नाटका विकून उडयली. ह्याच पद्दतीन आज कोळशा खातीर गोंय आज काळो करपाचो आज सरकाराचो डाव आसा. हांव चड टायम घेना पूण हांव एकूच आवाहन करता सगळे गोंयकार भावांगा जे उपस्थित आसा आणि खास करून युवकांक हांव आवाहन करता की आमी आज हांगा शपथ घेवया. एक वेळ आमी परत ही एक चळवळ उबारची पडटली आणि ह्या चळवळींतल्यान आमकां गोंय मुक्त करचें पडटलें. ह्या बीजेपीचे राजवटींतल्यान जी आज एक बीजेपी केंद्रान आणि गोंयान हो जो सरकार चलयता हो आज एक गोंयकारां खातीर एक हो शाप जावन आसा, देशा खातीर एक शाप जावन आसा. आणि ह्या बीजेपी सरकारा पासून आमकां मुक्त जावपाची गरज आसा. आणि एक शपथ घेवया की वेळ पडल्यार प्रत्येक मनशान हांगा जो उपस्थित आसा जो हांव क्रांतिकारी म्हणीन जे उपस्थित आसा तांकां एक वेळ तेंचे रगत दिवचे पडले आता गोंय रक्तान तांबडे करचे पडले आता. पूण आमी शपथ घेवया की हे गोंय आमी कोळशान काळें करपा दिवपा ना. हांव इतकेंच सांगीन आनी 2 मिनट सोंपय. देव बरें. ह्या असल्यात वरद मांडोळकर आयच्या ह्या बसकेक आमी कांय रेझोल्युशन घेतले. पयले रेझोल्युशन तुमच्या मुखार मांडोवपाक आपयता मिशेल रिबेलो. Good evening. Resolution number 1. This meeting resolves to oppose the laying of railway double tracks from Vasco da Gama to Ospet, meant only to transport coal from Malgungas Port Trust to various industries situated in the neighboring Karnataka, Maharashtra and other states, causing serious health hazards to the people of Goa. Resolution number 2. This meeting resolves to oppose the expansion of national highways meant to establish expressway solely for coal transportation, creating health hazards and also destroying the identity of Goa. We demand that government must explore the other alternatives available with them without destruction of environment, forest and wildlife. Resolution number 3. This meeting resolves to oppose the laying of power transmission line which will destroy the trees, biodiversity and environment. We demand that the government must explore the other alternatives available with them without destruction of environment, forest and wildlife. हांव जे रेझोल्युशन हांगा इंग्लिशीन वाचला तेचो कोंकणीन अणकार करून तुमकां सांगता. आयचे मिटिंगेन वास्को तो हॉस्पेट मेरेन मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट ते कर्नाटक, महाराष्ट्र आणि ह्या राज्यांतल्या औद्योगिक कोळशाची येरादारी करपाक विरोध करपाचो ठराव एकमतान मानून घेतला. आयचे सभेक पर्यावरणाचो नाश करून राष्ट्रीय महामार्गाचे बांदकाम करपाच्या कामाक विरोध करपाचो ठराव घेता. आयचे सभेक पर्यावरणाचो नाश करून पावर ट्रान्समिशन लायन घालपाचो प्रकल्पाक विरोध करपाचो ठराव घेता. सरकारान हे प्रकल्पाक वेगळे पर्यायाचो विचार करचो अशी मागणी आयची सभा घेता. जेंकां हो ठराव मान्य आसा तांच्यांनी हात वयर करून ताका मान्यताय दिवची. सगळ्यांनी हात वयर करून मान्य केले आसा की ह्या ठरावाक मान्यताय जाल्ली आसा. देव बरें जावं.